मियांजेच वगळाप तुका मियांजेच स्तुती तुका मियांजेच. आज भयण रत्ना तेज्या पोटांत एक गड्डे जाल्लें 4.5 किलो आसलें खंय ताका तेज्या रक्ताच्या नाळा भितर आसलें तें ताका मस्त ताका कश्ट जाले. ते TM पर्यंत एडमीट जाल्लें. हांवें ताच्या पयलें फादराबाक सांगलें जिरे फादराबाक फादर त्या रत्नाच्या एक क्रिस्तांव भयण रत्ना म्हणलेलें ताका गड्डे जाला तुमी तिका आमी मागता फादर तुमी मागा जेजू लागीं म्हज्या जेजू लागीं म्हणून सांगलें. फादराबान सांगलें हांव मागता ताच्या खातीर म्हणलें. मागीर तें हांगा येता म्हणून सांगतलें. हांवें सांगलें ताका ऑपरेशन जावच्या पयलें तूं ये हांगा रत्ना हांव तुका जेजूच्या पांयां तळा आपूण व्हरता आनी म्हजो जेजू तुका बरो करतलोच म्हणून सांगलें. हांवें म्हाका इतलें धैर्य दिलो म्हजो जेजू म्हाका इतलें बरें केलो म्हजो जेजू. तुका कांय बरें करिनासतना रावचो ना. ताच्या पांयां तळा ये तूं हांगा कितलीं जाणां भाव भयणी साक्ष दितात बरें जाल्लें सांगून ताकाच तेणें सांगलें जायतो हांव येता म्हणलें. मागीर सांगलें तेज्या मावशेच्या धुयेक गुरवारी धाडचें आसलें. ताणें सांगलें येवंक जायना. मागीर पानया फाटी आमी आयकलां फादर गोंयां रेतीरेक वेता म्हणून सांगूंक लागलो 3 दीस येवंक जायना सोमार मंगळार बुधवार. तशें जाल्यार तशें आनी वचूंक जायना. मागीर ताका शुक्रारा दीस ताका ऑपरेशनाक वचत जालें. त्याच दिसा ताका ऑपरेशन जालें 2 वरार. मागीर तें ऑपरेशनान सक्सेस जावन ताका मतीर आयलें. मागीर ताका हेतून दवरलें ICUंत दवरलें. मागीर ICUंत दवरता ताका ब्लिडींग स्टार्ट जावंक सुरू जालें. मागीर ताका तें ब्लिडींग जावचें रावना. मागीर तेजी डॉक्टर नासली. तेणें सांगलें आतांचो तुमी मणिपाल शिफ्ट करचें सांजेर पंत्यार 4 वरार. मागीर तेजी 2 नेण्टीं चेडवां आसलीं म्हज्याच दुयेच्या प्रायेचीं. ताणें कशें म्हणी करून खंयच्या कांतान कोणी ना तेजे सांगाता जेजू मात्र आसलो. ताणें ताका धैर्य दिलें हांव आसा तुज्या सांगाता म्हणलो जेजू आसा. हांवें म्हाकाय फोन करून ताणें सांगलें तेज्या दुआंनी आनी मस्त रडा लागलें. हांवें सांगलें आमी मागता जेजू लागीं आनी तुमी मागा जेजू तुका धैर्य दिता ताका बळ दिता ताका बरें करता. तो रक्तश्रेयच्या स्त्रियेक त्या भयणीन जेजूचें आंग वस्त्र आपलेलीच ती बरी जाल्ली. तिच्या भोंवडटाना वय जावन ती ताका बरें करूंक जावना. तिका जेजूचेंच आंग वस्त्र आपल्याला ती बरी जातली म्हणून तिच्या भोंवडटाना ती बरी जाली. तशेंच तुकाय बरो करता जेजू म्हणून हांवें सांगलें. मागीर ताका थंय मणिपाल एडमीट करता ती तिचें रक्तस्राव बरें जावना. मागीर हांवें तेणें सांगलें एक म्हाका उपकार करता गे बाय म्हणूं लागलें. जायत कालें सांगाचें हांव म्हज्या फादरा जिरे फादरा वाड्यान तुमी वतात न्ही म्हाका एक चोर मागतात की ती फोन दिता फोन करतात की तुमी म्हणूं लागलें. जायत म्हणल्यार हांवें फोन करता म्हणून सांगलें. म्हणजे केदोळा करीचे तूं ये त्या दिसा आमगेर फादरा वयल्लो ब्रेस्तारा दीस ताका येवंक जायनासलें. तें थंय आसलें मणिपाल आसलें ताका डिस्चार्ज करून नासलेलें. मागीर तें आनीक 2 दीस 8 दिसांनी आयलें. 8 दिसांनी येता हांव तेंच्या घरा गेलीं. तेंचें घर पयस आसा. मागीर म्हजें काम जाता हांव 12 वरांचें तांगेर गेलीं आनी फादराबाक सांगलें हांव मिस कॉल दिया म्हणलें फादराबान. हांव थंय मागता तेज्या कडेन ताज्या खातीर म्हणून सांगलें. मागीर फादराबान फोन हांवें फादराबाक फोन केलें. मागीर फादराबा ताजे लागीं उलयलो. अर्जांताना अर्गां दिता जेजू तुका आनी म्हाकाय तशेंच म्हज्या हांव व्हडल्या कुटुंबांतली न्ही हांव दुबळ्या कुटुंबांतली. म्हज्या घोवाच्या घरा हांव म्हजें नांव बेनेडिक्टा. हांव केम्माण पिर्गेजेची. म्हाकाय हांव ग्रेस्त न्ही दुब्लिकायेनच जल्माली. दुब्लिकायेनच व्हड जाल्ली आनी म्हाका मस्त कश्ट आयिल्ल्या वेळार म्हज्या जेजू लागींच हांवें मागलें. म्हजो जेजू म्हाका सोडिना सांडिना. म्हाका म्हज्या सांगाताच आसा. म्हजीं भुरगीं सांगता तूं एकलीच आसाय न्ही मम्मी. म्हज्या सांगाता जेजू आसा पता म्हाका खंय वादळ येवं दी आवर येवं दी कालें जाल्यार म्हाका जेजू सांगाता आसा. म्हाका जेजू सोडून घालिना. म्हाका आमी कश्टी कुटुंबांतलीं आमी आनी म्हज्या घोवूय तसोच कश्टांत आसलो. कश्टाच्या कुटुंबांत आसलो. दुबळ्या कुटुंबांत आसलो. ताकाय ताणें आमकां बरें करून वागयलें. म्हजी आवय बापाय दुबळ्या कुटुंबाची. केदोळे माय सांगतली म्हजी बापाय सांगतलो म्हजो पाय सांगतलो पुता कश्ट येवं दी सूख येवं दी जेजूच्या पांयां तळास रावचें पुता. जेजूकच उलो मारीचे तुमी आनी कोणाक उलो मारचें ना. हांवें सांगलें जेजू कडेन तो कुर्सार मेले जेजू लागींच हांवें मागलें जेजू
तुमचं म्हज्या खातीर कश्ट सोंसले, म्हज्या खातीर म्हज्या पातकां खातीर तूं कश्ट मरण सोंसले जेजू. तुज्या सतच हांव जियेतां म्हणून सांगलें. प्रेज द लॉर्ड.